सकाळी बाजारान वचून आमगेल्यान हाडली सामकी ताजी टवटवीत चणकाची पोस्तां। हांवें वेळ केलो ना, चणकां बरी धुलीं, मीठ मिरसांग हळद घातली, तेतून आलें आनी लसूणूय थोडें धडायलें, जाय सो लिंबूय पिळो आनी कालोवन तेजो बरो लेप केलो। लेप पोस्तांक सारोवन एक अर्दवर दवरलें। तव्यार बरें तेल दवरलें तापपाक आनी पोस्तां रव्यान बुडोवन घातलीं तव्यार आनी चरचरीत तळून काडलीं। इतली रुचीक लागली, तुमी हें मुद्दम करून पळयात आनी आवडलें जाल्यार म्हजो चॅनल लायक, सबस्क्रायब आनी शेअर करात।